आणि असली गुरु मेळप खूप भाग्यवान. भुरगीं खरीच भाग्यवान. हांवूय टिचर, हांवूय भुरग्यांक शिकयता आणि म्हाका ह्या टिचरीचे खूप इन्स्पिरेशन आसा. ती ज्या तरेन तांचे कडेन बरोवंक घेता, पानाची पानां जशें म्हणजे बाईन सांगलें ते ऑनलायन शिकलें, पूण ऑनलायन सुद्दां ते बरयताले, तिका नोट्स धाडटाले आनी ती ते करेक्ट करताले. खरेंच तुमी म्हाका खरेंच इन्स्पिरेशन आसा. आणि ह्याच खातीर तुमचे हांव खूब गूण सांगपाक शकता, पूण टायमाचो अभाव आशिल्ल्यान तें म्हणचें ना. पुणून आमकां अशें दिसलें तुमी आमच्या भुरग्यां खातीर आज खूब कितें केलां. हे विशारद पूर्ण करपा खातीर तुमची जी उर्बा तांकां मेळ्ळ्या, तुमचे जे आशिर्वाद मेळ्ळ्या, आनी ह्या दिसा गुरुपौर्णिमे दिसा खरेंच एक योगायोग असो आसा की गुरुपौर्णिमे दिसा तांकां ही तुमी तांकां हे दिल्लें आसा. सो त्या निमित्तान आमचे तर्फे तुमचो आमी एक धाकलोसो सत्कार करपाचें ठरयलां. हांव बाय अमिता सलत्री तशेंच बाय क्लॅरिटा गायस हांकां आपोवणें करता. आज जो गौरव सोहळो जो आसा, दिस इज अ सरप्राईज एलिमेंट फॉर ऑल ऑफ अस लेडीज अँड जेंटलमॅन. तुमचो सगळ्यांचो मोग, तुमचो सगळ्यांचो स्नेह आनी तुमचो सगळ्यांची जी आपुलकी आसा ताका मान धरून एकदां सगळ्यां कडेन म्हाका जोरान ताळयो मारच्यो. गुरुवर्य प्रियंका मॅम खातीर एकदां जोरान ताळयोचो गडगडाट जावं. आज ह्या गुरुपौर्णिमेच्या क्षणी आम्ही श्रीच्या चरणी, सद्गुरूच्या चरणी, गणपती बाप्पाच्या चरणी अशें प्रार्थना करूया की तांकां उदंड आयुश्य प्राप्त जावं, तांकां सदांच बरो हेल्थ मेळो आनी तांकां असोच सतत आमच्या भुरग्यांक इन्स्पायर करून रावपाचें तांकां तांक दिवनी. आनी ह्या गोमंतक भुमीन, ह्या गोंय भुमीन आमी सगळे तांचे ऋणी आसात जे तेंच्यांनी आमच्या भुरग्यां खातीर केल्ले आसा त्या खातीर. सो एकदां आनी एकदां परतून जोरान ताळयो जावनी ऑल ऑफ यू. दिस इज अ स्मॉल टोकन ऑफ लव एंड एप्रिसिएशन मॅम. These memories keep us going. The spirit of Bharatanatyam, the spirit of our own music, and the spirit of keeping this very old tradition of ours alive through guru like